like, subscribe, and get notified. After 24 days of protest at Mirabag against the unwanted Bhandara, women, senior citizens and villagers will troop to Lohia Maidan in Margao for a one-day protest. Residents fear that the construction of the Bhandara would lead to flooding of the village. नमस्कार, हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन अपील करता की आमी जो फाटले 24 दीस हो मिराबाग जो बंधारा प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा तेजे अगेन्स्ट आमी प्रोटेस्ट करीत आसा, धरणे आंदोलनान बसलेले आसा. पूण आयज सरकार खंय तरी आपले कान आनी दोळे आनी तोंड हें धांपून आसलेलो आसा आनी आमी फाल्यां अशें डिसायड केला की आमचो हो जो प्रोटेस्ट आसा तो आमी लोहिया मैदान मडगांव हांगा करपाचो आसा, जेणे करून सरकाराक ही जी जाग घेवपाक जाय आनी आमचो हो इशू आसा हो सरकारान खंय तरी एड्रेस करपाक जाय. आयज आमकां सगळ्या जे गोंयच्या सगळ्या भागांतल्यान आमकां भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो आसा. एक्टिविस्टांचो जावं लिडर्स जावं आमचे सोशल वर्कर हे सगळे आमकां येवन हांगा तेंचो सपोर्ट तेणी दिल्लो आसा. हांव फाल्यां तेंच्या कडेन सगळ्यां कडेन अपील करता, तशेंच समेस्त गोंयकारां कडेन अपील करता की तुमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन आमकां लोहिया मैदान मडगांव हांगा येवन ह्या आमच्या लढ्याक तुमी सपोर्ट करचो आनी हो जो मिराबाग जो बंधारा प्रोजेक्ट आसा हो जो स्क्रॅप जायसर आमच्या ह्या सांगातान तुमी रावचे. आयज आमकां जे खुर्चडे मार्केट एसोसिएशन जे आसा तेणी आयज एक डिसायड केला की फाल्यां 12 ते 12:30 हे पूर्ण खुर्चडे जे मार्केट आसा हें बंद दवरतले आनी तेंचो जो सपोर्ट आसा आमच्या ह्या मिराबाग प्रोटेस्टा खातीर ते जाहीर करतले. हांव तेंचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक परत एकदां फाल्यां आमच्या ह्या सपोर्टाक परत येवचें.